आयज आमी करया बिब्यांच्या तोंडाक। एका खायलीन अशें गरम उदक करून घेवपाचें आनी तातूंत ते बिबे घालून 2 ते 3 मिनटां उकडून घेवपाचे। थंड जाल्या उपरांत बिबे अशें सोलून ताचे 2 कुडके करपाचे। गरम उदकान घातल्या उपरांत बिबे रोखडे सोलता। मागीर एका कायलीन तेल गरम करून तातूंत आलें, लसूण, कांदो आनी नाल्लाची सोय घालून बरें भाजून घेवपाचें। तातूंत हळद आनी गरम मसालो घालून बरें मिक्सराक वांटून घेवपाचें। मागीर एका कायलीन तेल गरम करून तातूंत कांदो आनी टोमाट तळसून घेवपाचो आनी ही वाटलेली मिरसांग तातूंत घालून बरें शिजोवन घेवपाचें। तातूंत मागीर 1 चमचो मीठ घालून उकडलेले बिबे घालपाचे आनी बरें मिक्स करून घेवपाचें। बरो खतखतो येयल्या उपरांत तातूंत बारीक चिरलेली कोथमीर घालपाची आनी तुमचे बिब्यांच्या तोंडाक एकदम रेडी आसा।